गोयच्या फामाद शिगमोत्सवाची उमेद राज्यात पाताळ्या। पुराय राज्यात तयारी चालू असा। देखीक पणजेचो आणि साखळेचो शिगमो सरकाराचे नेम आणि अटी पाळून हो शिगमो जातलो। आदल्या सचिवालया साकून कांपाल मेरेन रोमटामेळ आणि चित्ररथ जातलो। सगळ्यांनी मोठ्या संख्येन हजर रावचे अशें पणजे शिगमोत्सव समितीच्या अध्यक्षान पत्रकार परिशदेन मागला। साखळे शिगमो हाऊसिंग बोर्डासान सुरू जातलो। जे भाऊसाहेब बांदोडकरांचो जो पुतळो आसा सेक्रेटरीचे त्याच्या ऑपोजिट आसताले थंय जातले। थंय तुमकां ती 6 पासून मेळटली। 5 पासून तुम्ही व्हरपाक जाय रोमटामेळ आणि 6 पासून अफ्रोटाची। त्याच्यानंतर 7 मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जो आसा तो स्ट्रिक्टली पाळो वयतलो अशें गव्हर्नमेंटान सांगला। आणि आयजूय मिनिस्टरान मिटींग दवरल्या की कशें आसपाक जाय, स्ट्रिक्ट कोड कसो तुम्ही फॉलो करपाक जाय। आणि हे सगळे जे रोमटामेळ किंवा हे सगळे लोक येतले पार्टिसिपंट फ्लोटाचे तांच्यांनी पावपाक जाय अशें आमी कळकळीची शिगमोत्सव तर्फे आमी विनंती। होळी हो सण आसा आणि शिगमो हो सण पाय आसा तो आमचो गोंयचो सण। आणि पणजे शिगमोत्सव समितीचो इतिहास पळयत जाल्यार तेन्ना अशा शहरांनी व्हडलेशें प्रोजेक्शन जायनाशिल्लें। जे गांवांनी जी कला आसा, संस्कृती आसा, जे शेतकरी थंय वसंत ऋतू जातका आपली शेतां रोवंक वताले आनी तेन्ना आपले ते सगळे ढोल ताशे बिशे भायर घेवन आनी मोठ्या उमेदीन ते नाचताले आनी तांचो तो प्रोसेस सुरू जातालो शेतां लावपाक। आज पणजे शिगमोत्सव समितीन इनिशिएटीव घेवन तो आज एक राज्य दर्जेचो फेस्टिवल जाल्लो आसा। धांग सोंपोवंक जाय, धांग सोंपोवंक जाय, आमी एग्री आसा। आमी कमिटी सगळे वावुरता थंय रस्त्यार, तुमी तर पळयत आसता ते। पण जी ऑथॉरिटी आहा तांच्यांनी सपोर्ट करप, तांच्यांनी फुडें येवप, तेन्नाच आमी ह्यो सगळ्यो गोश्टी करूंक शकता। आमचे कडेन पावर नासता पूण त्या खातीर तुमी एक ते ऑथॉरिटी कोण आतां पुलीस आसा, त्या पुलिशेक हांवें कालूय आमची मिटींग जाल्या ताका सांगलां तुमी फुडें सरा, आमी तुमच्या फाटोफाट थंय रावता, आमी खंय वचना। पण तुमी एटलिस्ट फुडें काडपाक आनी बेगीन धाडपाक तुमची तयारी करूंक जाय। तुमी आमी न्ही ना तुमी फाल्यां आमकां इतली वर्सां हेल्प करता नो डावट। आनी पणजेन पुलिशेचो जाल्यार आमकां खूब हेल्प आसा आनी बाकीचेय बी ऑथॉरिटी आसा तांचोय बी हेल्प आसा। हांव तांचे कडेन मागतां की तांच्यांनी आमकां ह्या वर्साय बी धांग सोंपता असो आनी धा नंतर सगळो सावंड सिस्टम बी सगळी बंद जातली, ती उरचीच ना। पण त्या प्रमाणे तांच्यांनी लोकांनी हे समजून धांग आपले सोंपोवपाक जाय। धांग सोंपयली जायत जाल्यार आमी मागीर सक्सेस जाले की आमचो बाबा शिगमो बरे भशेन जालो जातलो आनी रूट बरो आसा की त्रास जातले अशें ना, स्ट्रेट रूट आसा। We will have to strictly adhere to the timeline because MCC is in force. So by 10 o'clock we will have to finish all the float parades and जे बाकीचे events असले ते। and we have also taken necessary steps to obtain permission from all the concerned officials, police, traffic झाले आणि कितें mandatory आमकां permissions घेवची पडटली की आमी process start केला। हेच्या भायर participants would be requested, all the participants for Chitrarath, Romtameळ, that we would be setting up the deadline till 5 by 5 त्याच्या उपरांत जी एंट्रीज येतली ती आमी एंटरटेन करची ना। सो वी विल बी वेरी स्ट्रिक्ट ऑन दिस एस्पेक्ट बिकॉज अशें जावपाक जायना लोक ते दिसा येता आफ्टर 5 o'clock and they are seeking entry, so that will not be entertained. And apart from this, I request all of you, media as well as the public, to be part of this Sakre Shimo Mahotsav 2024 and help us to make it a big success. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, महेश गोवेकार, गौतमी गावकार आणि सानिका नागवेकर।